नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, आयज आमी परत एकदा चिंबला कितें चल्लां ह्या विशीं तुमकां थोडीशी जी म्हायती आनी थंयची परिस्थिती सांगपाक सोदता. चिंबलाचे लोक आतां मेरेन शांतपणान थंडपणान युनिटी मॉलाक विरोध करताले. ताणें एक स्टँड घेतिल्लो आनी घेतला की जे जाग्यार तळें आसा ताच्या अवती ताच्या सरभोंवतणी आमी कसलोच प्रोजेक्ट येवपाक दिवचे ना. कारण तें तळें जें तोयार म्हणटा तें तळें, हे तळ्या कडल्यान जें उदक सकयल पावता तें सगळ्या मेर्शी आनी बाकीच्या चिंबल गांवांक तें उदक मेळटा आनी त्या उदकाचेर लोक आपली मिरसांग किंवा बाकीचें सगळें कितें जें तांची पिकावळ आसा ती पिकयता. तेन्ना हें तळें जर फाल्यां प्रदुशीत जालें खंयच्याय प्रोजेक्टाक लागून जाल्यार तें आमी सहन करचें ना. हो तांचो स्टँड आशिल्लो. हो स्टँड तांणी ह्या पयलीं IT पार्काच्या बाबतींतय घेतिल्लो आनी बाकीचे जे यत्न जाले गव्हर्मेंटा कडल्यान थंय प्रोजेक्ट हाडपाचे त्या जागेर तेन्ना चिंबलकार उठून उबे रावले आनी तांणी विरोध केलो. सद्या थंय एक चेन हंगर स्ट्रायक थंय सुरू जाला, थंय उपोशण सुरू जालां आनी सगळे ST कम्युनिटीचे लोक आनी बाकीचे बहुजन समाजाचे लोक थंय बसून आंदोलन करता आनी तांणी एक मुखान युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ हाका विरोध केला. काल सगळे लोक उठून जेन्ना पंचायती कडेन धांवले तांकां जाप विचारपाक की ह्या प्रोजेक्टाक तुमचें मत, ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतींत तुमचें मत कितें तें स्पश्ट करा आनी खुल्यापणे तुमी सांगा की ह्या प्रोजेक्टाक तुमचो विरोध आसा म्हणून. तेन्ना पंचायत मेंबर भायर येवपाक तांणी न्हयकार दिलो. सरपंच आनी बाकीचे जे लोक आशिल्ले तांचे मेंबर्स ते थंयच भितरच रावले. जे लोक आक्रमक लोक थंय जे गेल्ले आक्रमक भुमिका घेवन तांणी भायल्यान घोशणा दिवपाक सुरवात केली आनी तांणी प्रचंड निशेध केलो, धिक्कार केलो त्या पंचायतीचो आनी पंच मेंबरांचो, सरपंचाचो. तेन्ना थंयचो एक पंच, वादग्रस्त पंच, हो जेन्ना भायर वचपाक लागलो ताचें नांव शंकर लामाणी. ताणें आतां नायक म्हणून लायला पूण शंकर लामाणी ह्या नांवानूच तो फेमस आसा. ह्या पयलीं तो वादग्रस्तय जाल्लो. ताणें जो व्हिडियो करून ज्या तरेन जी भाशा गोंयकारांक वापरिल्ली ते भाशेक लागून पुराय गोंयकार ताचेर तुटून पडिल्ले. ताचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे कार्यकर्ते तुटून पडिल्ले आनी ताका धमकी दिल्ली की तूं अशी जर भाशा ह्या फुडें जर वापरली जाल्यार तुका तें म्हारग पडटलें. आतां शंकर लामाणी ह्या मनशाच्या विरुद्ध केसी आसा. ताचो बॅकग्रावंड हो थोडोसो क्रिमिनल पद्दतीचो आसा. लोकांनी अशा मनशाक सरकारान आनी पुलिसांनी ताका थोडोसो नियंत्रणान दवरा अशी तेन्ना मागणी केल्ली. नाजाल्यार लोक कायदो हातांत घेतले आनी ताका बुद्ध शकयतले अशी ताका उगड धमकी दिल्ली. तातूंत रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो जो लिडर आसा मनोज परब, विरेश बोरकार आनी बाकीच्यांनी, अजय खोलकार, आनी ताका ओपन चॅलेंज दिल्ली आनी ओपन धमकी दिल्ली की तुका आमी बुद्ध शकयतले म्हणून. अशें हें सगळें चालू आसतना काल जेन्ना तो थंय दिश्टी पडलो आनी विशेश म्हणजे 2-3 दीस पयलीं ताणें एक व्हिडियो केल्लो आनी ताणें ह्या युनिटी मॉलाक ओपनली सपोर्ट केल्लो आनी ताणें अशें म्हणिल्लें की एक विशिश्ट ग्रूप हो विरोध करपाच्या फाटल्यान आसा, ते राजकारण करता आनी लोकांक भडकायता. हो ताचो एकूण सूर आशिल्लो. ताका लोकांनी जाप विचारली आनी सांगलें की तूं आतां जाहीर माफी माग. तुवें जी भाशा वापरल्या, तुवें जे आरोप केल्या त्या विशीं तुवें माफी मागपाक जाय. ताणें माफी मागपाक न्हयकार दिलो आनी तो भायर चलत रावलो. तो वचपाक लागलो तेन्ना लोकांनी ताका धक्काबुक्की करपाचो यत्न केलो. शंकर हाका पुलिसांनी प्रोटेक्शनान थंयच्यान कसो तरी भायर काडलो. भायर काडटा आसतनाय लोकांनी ताका धक्काबुक्की केली आनी शेवटाक ताका थंयच्यान पळून वचपाची पाळी शंकर लामाणीचेर आयली. ही अशी एकूण जी परिस्थिती आसा ही लोकांचेर कित्याक आयल्या. ST समाज आनी बाकीचो बहुजन समाज इतको आक्रमक सरकाराच्या विरोधांत, पंचायतीच्या विरोधांत, प्रशासनाच्या विरोधांत कित्याक आक्रमक जाला असो प्रश्न आतां उपस्थित जाता. लोकांचो राग फक्त अशे शंकर लामाणी सारके लोक किंवा बाकीचे सरकार इतल्या पुरतोच ना. तांचो खरो राग हे काही विशिश्ट लोकांचेर आसा.
तातूंत एक जो राग आसा तो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचेर आसा, दुसरो राग आसा तो मॉविन गुदिनोचेर आसा, तिसरो राग आसा तो विश्वजीत राणेचेर आसा आनी चवथो राग हो रुदोल्फ फर्नांडीसाचेर आसा. एकूण सगळो हो जर राग पळयलो आनी कांय लोक भितर आनी पांचवो राग हो रोहन खंवटेचेर आसा. हे सगळे जर पळयले, हे सगळे जर परिस्थिती पळयली जाल्यार लोक ह्या तर्का मेरेन, ह्या कन्क्लुजना मेरेन कित्याक पावल्या? मॉल जावपाक हे लोक जबाबदार आसा अशें लोकांचें ठाम मत आसा. तातूंत मुख्यमंत्र्याचें नांव ते सर्रास घेता. मॉविन गुदिनोचें नांव घेवपाची कारणां हे ज्या पंचायत संचालनालयान सेक्रेटरीक आदेश दिलो की ह्या प्रोजेक्टाक तूं परमिशन दी किंवा लायसन दी म्हणून, तेन्ना पंचायत संचालनालय आनी पंचायत डिपार्टमेंट हे पिक्चरान आयलें तेन्ना लोकांनी मॉविन गुदिनोचो सगळो ताजेर टिकेचो शिवर करपाक स्टार्ट केलो. जमनीच्या कन्वर्शनाच्या बाबतींत विश्वजीत राणे लोकांच्या सामको टार्गेटाचेर आसा. रोहन खंवटे हाका हाचेर लोकांचो राग आसपाचें कारण हो जो प्रोजेक्ट आसा तो ट्युरिजम डिपार्टमेंटा तर्फे चलता. हो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट म्हणून सांगून ह्या लोकांनी तो थंय प्रोजेक्ट हाडपाचो यत्न केला. युनिटी मॉल खंय गोंयकारांक खूब खूब तांचे जे वेवसाय आसा, उद्योग आसा तांकां थंय खंय प्रोत्साहन दितलो. थंय तांचे ते जे कितें ह्या स्टॉल्स आनी बाकीचे आसा ते थंय घालपाक तांकां मेळटले अशें गव्हर्मेंट सांगता. पूण आतां मेरेन सरकारी प्रोजेक्ट म्हणून जे प्रोजेक्ट गोंयांत आयल्या तातूंत एअरपोर्ट आसा, तातूंत बाकीचे कोंकण रेल्वे आसा, तातूंत बाकीचे ONGC आसा, आयुष हॉस्पिटल आसा आनी खुबशे अशे पोस्ट आसा. ह्या प्रोजेक्टांनी गोंयकार नेमके कितले आसा ते जर पळयत जाल्यार शॉक जावपाचो. तातूंत गोंयकार तशे हाताच्या बोटार मेजपा इतलेच आसा. कॅसिनोत तर गोंयकार नाशिल्ल्या सारकेच आसा. पूण कॅसिनोन आयज पणजेक विळखो घातलो. कितलेश्योच कॅसिनोच्यो बोटी, एक तर त्यो एक्चुअल फ्लोटींग कॅसिनो आसा, ते 107 थंय आतां उब्यो आसा आनी त्या कॅसिनोच्या निमतान थंय जे बाकीचे ल्हान बोटी आयल्या तांकां थंय पावोवपाक आनी थंय व्हरपाक आनी थंयच्यान मागीर ते रायड करपाक त्यो जर पळयल्यो जाल्यार मांडवीचो गळो ह्या कॅसिनोनी सगळो अक्षरशा आवळिला आनी गोंयकारांचो खंय तरी एक जी गोंयकारांची म्हादय किंवा मांडवी जाका आज म्हणटा, मांडवीचो सगळो घास घेवपाचो ह्या कॅसिनोनी यत्न केला आनी ताच्या बदल्यान गोंयकारांक कितें मेळटा? गोंयकारांक कांयच मेळना. मांडवी प्रदुशीत जाता, बिझनेस भलतेच लोक घेवन चल्ले, काम आनी कोणाक तरी मेळटा आनी राजकारण्याची बोल्सां भरता. हो आमी आरोप करना. हो आरोप आतां मेरेन सर्रास सगळ्यांनी ओपनली केला. आतां युनिटी मॉलाचेर जेन्ना आमी उलयता, युनिटी मॉलाचे जेन्ना लोक विरोध करता तेन्ना एक गजाल थंयचे जे ST लिडर आसा, जे ST बांदव आसा, जे आज थंय विरोध करता, विरोधा खातीर कितलेशे दीस जाले आतां, 2 सप्तकां परस आतां 3 सप्तकां सोंपतलीं. सो ते ज्या तरेन थंय तांणी एक आक्रमक भुमिका घेतली आनी ते जे आरोप करता तातूंत एक आरोप ते सर्रास जो करता तो युनिटी मॉलाच्या आडेकडेक ज्यो जमनी आसा, जागे आसा, त्या गोंयच्या सगळ्या टॉप राजकारण्यांनी घेतल्या आनी त्या जमनीक खंय तरी बरो रेट येवपा खातीर आनी भरपूर पयसो त्या जमनीच्या वेव्हारांतल्यान करपा खातीर हांणी युनिटी मॉल हाडला अशें लोकांचें म्हणणें आसा. युनिटी मॉल हो आयल्या उपरांत ती एरिया सगळी बरबाद जातली अशें तांचें म्हणणें. थंयचें तळें प्रदुशीत जातलें हें तुमकां पयलींच सांगलां. आनी जर तशें जालें जाल्यार चिंबल जो गांव आसा, ओवरऑल जाका आमी STचो गांव म्हणटा आनी आडेकडेचे गांव हे STचेच चडशे गांव आसा, हे सगळे बरबाद जातले. ताका लागून ST समाज आज खंय तरी तांणी हो आपल्या हाजो विशय करून घेतला, अस्तित्वाचो विशय तांणी केला आनी ते कडाडून ताका विरोध करपाक लागल्या आनी तांकां गोंयभरांतल्यान सगळे वटेन तांकां आतां लोकांचो पाठिंबो मेळपाक लागला. तातूंत ST कम्युनिटी आसाच गोंयची, तातूंत OBC कम्युनिटी आतां तातूंत आसा, तातूंत रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो जो पक्ष आसा ताचो सपोर्ट आसा, काँग्रेसचो सपोर्ट मोठ्या प्रमाणांत आसा आनी ओवरऑल गोंयचे जे पर्यावरण प्रेमी आनी पर्यावरण क्षेत्रांत जे काम करपी कार्यकर्ते आसा ते आतां मोठ्या प्रमाणांत पाठिंबो दिवपाक लागले. ह्या प्रोजेक्टाक
म्हणजे विरोध करपाक पाठिंबो, म्हणजे लोकांक पाठिंबो. आनी ह्या प्रोजेक्टाक जे लोक पाठिंबो दिता तातूंत आतां एक नवो जो एक आवाज भितर येवपाक लागला तो गौरी कामतांचो. गौरी कामत चिंबलाच्यान पयरच झेडपी इलेक्शन जिखून आयल्या. गौरी कामत राजकारणांत तिणें कितलीं वर्सां काडल्या किंवा तिचो अनुभव कितलो हें आमकां खबर ना. पूण गौरी कामत जे दिसा झेडपी म्हणून निवडून आयली ती BJPच्या तिकेटाचेर, तेन्नाच्यान तिणें युनिटी मॉलाक पाठिंबो दिवपाचो एक धडाको सुरू केलो. ते म्हणटा की कांय ठरावीक लोक खंय एक ठरावीक ग्रूप हे मॉलाक विरोध करता आनी तेच खंय लोकांक भडकावन हें आंदोलन तांणी चालू केलां आनी त्या विरोध करता. आनी ते जे आज थंय बसून लोक जे धरणे कार्यक्रम किंवा उपोशण कार्यक्रम जे करता ते हे ग्रुपाच्या इन्स्टिगेशना वयल्यान तांणी ताका ज्या तरेन हे चेतयल्या ताचे वयल्यान ते करता अशें गौरीचें म्हणणें आशिल्लें. तांणी हो स्टेटमेंट एसंब्लींत गेल्ले कडेन थंय केल्लो एका रिपोर्टरा कडेन. त्या रिपोर्टा वयल्यान किंवा त्या स्टेटमेंटा वयल्यान बरोच बोवाळ जाला. त्या थंय जे आंदोलन करपाक बसल्या तांणी झेडपी गौरी कामतीच्या नांवान मोठो शिगमो थंय केला आनी तांचें म्हणणें की गौरी कामत हें खंय तरी कोणाचे तरी हातचे बावले जावन काम करता. गौरी कामतीक कांय इश्यूज खबर ना. गौरी कामतीक युनिटी मॉल खबर ना. त्या युनिटी मॉलाक लागून चिंबलाचें कितें जातलें हें गौरी कामतीक अजिबात खबर ना. तरी सुद्दां उलोवपाक जाय म्हणून हें उलयता आनी नसते आरोप करता. ह्या आरोपां खातीर गौरी कामतीन समस्त चिंबलकारांची माफी मागपाक जाय. हे मॉलाक युनिटी मॉलाक विरोध करपी सगळे चिंबलचे नागरीक आसा, तातूंत ग्रूप आनी हे बाकीचे कांयच ना. एकजुटीन सगळे उबे रावले आनी गौरी कामत जो ग्रूप म्हणटा तो ग्रूप कोण हें गौरी कामतीन सांगपाक जाय अशें तांचें म्हणणें. खूब वायट शब्दांत गौरी कामतीचो तांणी निशेध केला, धिक्कार केला आनी सांगलां की जर ह्या फुडें अशे तरेची जर भाशा वापरली आंदोलनाक संबोधून जाल्यार गौरी कामतीक हें खूब म्हारग पडटलें आनी आमी जे कितें धडो शिकोवपाचो तो आमी शिकयतले. अशे तरेन हें सगळें वातावरण खूब थंय स्फोटक अशें जालां, संतप्त जालां आनी तातूंत एका मनशाच्या नांवान आतां परत लोकांक खूब थंय लोक ताचोय निशेध करपाक लागल्या. तो आसा सांताक्रूजचो आमदार रुदोल्फ फर्नांडीसाचो. रुदोल्फ फर्नांडीसांनी ह्या पयलीं IT पार्काच्या वेळार आंदोलनकर्त्यांक म्हणजे चिंबलकारांक हो पाठिंबो दिल्लो. तो उबो रावलो तांच्या बरोबर. तेन्ना तो आमदार नाशिल्लो. ताच्या सपोर्टाच्या हातूंत ताचें म्हणणें आशिल्लें की ह्या IT प्रोजेक्टाक लागून चिंबल गांवची वाट लागतली. ज्या जाग्यार आतां युनिटी मॉल येता त्याच जाग्यार तो IT पार्क येवपाचो आशिल्लो. पूण लोकांच्या विरोधाक लागून तो IT पार्काची जी घोशणा ती रद्द केली. सरकारान जाहीर केलें की थंय IT पार्क येवचो ना. तेन्ना खंय तरी हें आमचें यश किंवा आमकां आमी सरकाराचें चेपण हाडून ताका तो प्रोजेक्ट रद्द करपाक आमी भाग पाडले अशें तेन्ना रुदोल्फ फर्नांडीसय सांगतालो. आयज आमदार जातकच, आज BJPचो आमदार जातकच रुदोल्फ फर्नांडीस जेन्ना ह्या मॉलाक सपोर्ट करपाक लागलो आनी सांगपाक लागलो की हे जे विरोध करपी लोक आसा ते फक्त थोडेच लोक आसा आनी ते बाकीच्यांक चाळवून घालता. जशें गौरी कामतीन सांगलें तेच भाशा ताच्या पयलीं रुदोल्फ फर्नांडीस तीच भाशा वापरता आनी ताच्या फुडें वचून रुदोल्फ फर्नांडीसान म्हणलां पयर एका आपल्या मुलाखतींत की लोक खंय आपल्या दारांत आयले ना, लोकांनी खंय आपणाक कांयच सांगलें ना, लोकांनी खंय आपलो पाठिंबो मागूं ना. ते तांकां विचार ते आपल्या दारांत आयिल्ले काय म्हणून ह्या विशयाचेर सपोर्ट मागपाक. आतां प्रश्न असो आसा की रुदोल्फ हो थंयचो आमदार, लोक ताच्या दारांत कित्याक वतले? आमदारान स्वता जावन जो इशू चल्ला तो सगळ्या जगा मुखार आसा, तो सगळ्या गोंया मुखार आसा. आतां जर आमदाराक दिसता जाल्यार आमदारान येवन विचारपाक जाय आशिल्लें की बाबा नेमको इशू कितें आनी आपलो तुमकां कितें पाठिंबो जाय. पूण ताचें म्हणणें की आपल्या दारांत येवपाक जाय. आतां हें दारांत येवपाचें प्रकरण आसा. हे लोकशाहीत राजकारण्यांनी ही भाशा वापरप हें योग्य न्हय. ही भाशा तसो आतांचो शाणो राजकारणी कोणूच वापरना. कारण जनता हीच राजा. जनता जें ठरयता तेंच जाता. जनता कोणाच्या दारांत वचना. जनतेच्या दारांत राजकारण्यांनी वचपाक जाय. रुदोल्फ फर्नांडीस ताका अपवाद ना. रुदोल्फान सुद्दां लोकां मुखार वचपाक जाय. जेन्ना लोक रुदोल्फाक मेळपाक गेले तेन्ना रुदोल्फ भायर आयलो ना.
लोकांनी रुदोल्फ पिवुड्डो म्हणलो, भित्रो म्हणलो आनी लिपून बसलो म्हणलो. अशे तरेन आमदार सुद्दां हो लोकांच्या वांगडा अजुनी तरी रावल्लो दिसना. लोक मात आक्रमक आसा. राजकारण हातूंतले जे सरकार सांगता की तातूंत राजकारण आसा म्हणून मुख्यमंत्र्यांनी ह्या पयलीं सांगला की ठरावीक लोक आपले वेस्टेड इंट्रस्ट खातीर थंय उबे आसा. कांय राजकीय पक्ष लोकांक इन्स्टिगेट करता अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें आशिल्लें. पूण आजची जर परिस्थिती एकूण पळयली आनी काल ज्या तरेन शंकर रामा नायक उर्फ लमाणी हाचेर ज्या तरेन लोकांनी ताका बुद्ध शिकोवपाचो यत्न केलो, त्या उपरांत सरकाराचें आतां लक्षांत आयलां आसतलें की आतां लोक ओगी रावचे ना. हें प्रकरण खूब वाडटलें. आतां चेंडू म्हणजे बॉल सरकाराच्या कोर्टांत आसा. रोहन खंवटेच्या जी मंत्रालय आसा ट्युरिझम ताच्या कोर्टांत आसा. पंचायत संचालनाच्या कोर्टांत हो चेंडू आतां आसा आनी ओवरऑल मुख्यमंत्र्याच्याय तो कोर्टांत आतां चेंडू आसा. ह्या सगळ्या इश्यूचेर लोकांची आक्रमक भुमिका आनी लोकांची जर संतप्त भावना पळयल्यो जाल्यार सरकार कितें नेमको स्टँड घेतले हें पळोवप इंट्रस्टींग जातलें. आमी पळोवया सरकार कितें करता तें. आमी हांगा थारता. हो एपिसोड जर तुमकां आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल आमचो न्यूज गोवा तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची जी मतां आसा ती कमेंट बॉक्सान तुमी ताची नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.